हे आमदाराच्या टायमार दिगंबर कामत हांगा येवन नाल फोडून गेल्लो टेंडर जावंक नासली। टेंडर म्हज्या टायमार जाला, टेंडर जायनासतना नाल फोडलो, हांगासर पाटी लायिल्ली। खुबशे हांगासरल्या लोकांनी ह्या आमदारा मेरेन पावयल्ले आहा की ही फायल GSIDCन आहा। म्हजी मागणी इतली आहा ह्या सरकारा कडेन की जाता तितले बेगीन हो पूल, राजकारण चिंतू नाकात, कोणी केलो, श्रेय कोणाक मेळटलें, हांवें केलो काय तुवें केलो, कित्याक तुमकां एक कळपाक लागून सांगता, हांगासरची रिटेनिंग वॉल पयलीं एक बांदलेली। ही रिटेनिंग वॉल जी आसली ही आमदाराच्या टायमार दिगंबर कामत हांगा येवन नाल फोडून गेल्लो टेंडर जावंक नासली। टेंडर म्हज्या टायमार जाला आनी हांवें हें पळोवंक ना की तें काम बाबा निलकंठ हळर्णकरान घेतलेलें तें हांव कित्याक करूं, पूण हांवें जुवेकाराच्या हेतून, जुवेकाराच्या बरेपणाक लागून, तेंच्या भलायकेक लागून, त्यांच्या फायद्याक लागून ते काम कोणी केल्ले, कोणी तो प्रोसेस केल्लो हे ना पळयता ते काम आमी रिटेनिंग वॉलाचे करून त्या टायमार दिले। नाजाल्यार ती टेंडर कोणी RTI मागचे आनी टेंडर केन्ना जाल्लो, कोणी बेश्टे श्रेय घेवपाचें न्हू, टेंडर जायनासतना नाल फोडलो, हांगासर पाटी लायिल्ली। पूण सोडून घाल, आयज म्हजी एक मागणी आहा, खास करून सरकारा कडेन मागणी आहा, प्रमोद सावंता कडेन मागणी आहा की तुमी म्हणटात की विकसीत भारत, कसलो विकसीत भारत, विकसीत गोंय म्हणटा तुमी, प्रत्येक भाशणां आमी आयकता, हांसून हांसून उलोवपाक ते बरें दिसता, पूण जेन्ना 250 लोक विदावट एनी, आयज भुरग्यांक जर इस्कॉलाक वयता जाल्यार थंयसून हांगासर मेरेन चलोन येवपाक जाय। फाल्यां कोण जर सीक पडलो, जुयेर जर कोण एखादो सीक पडलो जाल्यार एम्ब्युलन्सीक हांगा मेरेन ताका उखलून हाडचो पडलो। सो हे सगळे त्रास ह्या गोंयान, ह्या बार्देजान जाता, ही लाजवणारी गोष्ट आहा, ह्या बार्देजान जाता। आमी म्हणटा बार्देज हो विकसीत आहा, हेका लागून विकसीत भारत, विकसीत गोंय ह्यो बडायो मारूं नाकात, प्रत्यक्षान काम करात। श्रेय कोण घेवचो ना, हांव घेयना श्रेय की आमी केल्ले तुमी करूं नाका अशें आमचें श्रेय घेयना, फक्त जुवेकारांक रिलीफ दियात। हे जे जुव्यार लोक जे रावता आनी हांगासर धार्मीक उत्सव जो चवथ मोठ्या प्रमाणात जाता, त्या लोकांक हो ब्रिज बांदात आनी बेगींतल्या बेगीन रिलीफ दिया, ही म्हजी मागणी आहा। जे आमी आमदार आसा आमचो, तेका आमदाराक आमी लेटर केला, मागीर डेप्युटी कलेक्टर आसा कलेक्टराक लेटर केला, पंचायतीक केला, आमी जे खंयचे माध्यम आसा त्या हेतून जो पूल जावपाक शकता त्या हेका आमी प्रत्येक माध्यमाक आमी लेटर केला, पूण आमकां रिस्पॉन्स अजून कांयच मेळना। सो हांव आतां कितें म्हणटा जशें म्हटलें विकसीत भारत, तसो आमच्या ह्या जुंयाचो मातसो विकास करचो। विकासाचे दार आतां सांगलें तुमकां जशें ह्या पुला वयल्यानूच वयता, हो पूल ना जाल्यार आमी कांय ना। आतां भुरग्यांची 12थाची एग्जाम आसा, भुरगे खंय खंय ट्युशनाक वयता, आतां रातचे जेन्ना येतले तांकां बेगीन येवचें पडलें, ट्युशन साणून अभ्यास साणून बेगीन येवचो पडलो, कित्याक फुडें तांकां चलत वयचें पडलें। आतां चलत ते कशें रातचे एकटे भुरगे वयचे ना, आतां कितें आसा गाडी वयता तेन्ना पेरंट्स तांकां हाडूंक वयताले, तूं बाबा राव लेट पर्यंत आमी वयता। आतां थोड्या दिसांनी 10थाची एग्जाम जातली, सो भुरग्यांचे हेचे आमचे परीक्षेचे कशें कितें, सो ते हे सगळो विचार सरकारान करचो, ह्या आमदारान करचो, इतकेच मागता। आनी ह्यो पळय खंयचो भेदभाव न करता, आनी आमी कितें बेजलेस खंयचेच आमचो डिमांड एकूच आसा की हो पूल हांगर नव्यान नवो ब्रिज करचो। आमी कितें व्हडलो ब्रिज मागना, आमकां सगळे मेडिकल फॅसिलिटीक लागून खंय खंय हांगर आतां सांगलें पळय कोणी शीक पडलो जाल्यार उखलून ताका फाटीर मारून हांगर हाडचो पडलो। सो ते मातशें खंयसर तरी चिंतचो, विचार करचो सरकारान, ह्या आमदारान विचार करचो, आनी आमकां बेगींतल्या बेगीन जाता तितलो बेगीन, इतकोच आमचो डिमांड आसा की हांगर नव्यांतलो नवो जो एक आमकां सादो जी गाडयो वयता पळय तसो ब्रिज करून दिवचो। गेल्या वर्सा चेडूं पंचायत अभियानान हांवें स्वता हायलायट केल्लें आसा ऑनरेबल मिनिस्टर फळदेसायक की आमकां ब्रिजाची गरज आसा, कित्या खातीर तेणें इन्स्ट्रक्ट केल्लें PWD की इनिशिएटीव घेवचें म्हणून, पूण आजून पर्यंत कांयच इनिशिएटीव घेतलेलें ना। इवन कलेक्टराक सुद्दां आमी लेटर केल्लें आसा लँड एक्विजिशनाक, तिणें चीफ इंजिनियराक धाडलेलें आसा। हे आमकां जे त्रास आहेत भोगता पळय आमी, ते चीफ इंजिनियर आनी PWD रिविजन 13 खातीर भोगता, रोड्सा खातीर। लास्ट संडेसून आमी मिडियाक हांगा हाडटा आनी दाखयता हे ब्रिजाचें अजून काम जावंक ना। आनी एक कोणीन अजून हें करूंक नासतलें, सांगूंक नासतलें की ब्रिज हांगर बंद केला हेंच्यांनी, आनी जी घरां आहा ती हांगा 10 मिटराचेर आनी 20 मिटराचेर ना, 300 मिटरा भितून घरां आहा, जी 32 घरां जी 200 मिटरा भायर आहा, आनी इतक्या लोकांक चलोन वयचें पडटा रातचे। एकदां लायट सुद्दां नासता आमकां, कित्याक सगळ्याक माड आसा, सगळें आसा, आनी कितें पडटा लायट वयता, फ्यूज वयता, कितें जावं शकता न्हू। पूण कांयच अशी हें जायना की लास्ट संडेसून आमी आतां मिडियाक सांगता पूण कोणूच हांगर येयना। 1-2 मनीस कोण येता पळयता वयता, येता पळयता वयता, पूण कितेंच आमकां आन्सरूय दिना, ते कितें ना कितें ना कितें ना, आनी येवन बंद करता हांगा ब्रिज। ते लोकांक कळपाक जाय आसलें की बाबा ब्रिज आमी बंद करता, फक्त लास्ट टायम तुमी येता आमी ब्रिज बंद करतले म्हणटा, बंद करता आनी तुमी चल्ल्यात। म्हटल्यार आतां कोण बरो ना, कितें आतां खंयसरूय कितें स्टॉप जालें की मागीर थंयसर एक मेडिकल टीम दिता, पूण हांगा मेडिकल टीमूय ना भितून एक।